हॅलो गाईस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. सो आयज हांव म्हाजो व्लॉग बाल्कनीच्यान स्टार्ट करता, कारण तुमकां न्ही म्हाका एक गजाल शेअर करपाक जाय. आनी ती गजाल म्हटल्यार म्हाजो एक रिग्रेट तुमी म्हणपाक शकता, जाल्यार एक फेल्युअर म्हणपाक शकता. आनी तुमी म्हणटली म्हाका आतां कित्याक हांव शेअर करता काय म्हणून. आतां शेअर करता कारण न्ही म्हाका तें सिच्युएशन आसा न्ही तें सगळें न्ही म्हाका केन्ना केन्ना ड्रीम पडटा, तेजे वयल्यान अशें स्वप्न पडटा म्हाका. आनी मागीर म्हाजो जो नेक्स्ट डे आसता न्ही तो मागीर असो डिस्टर्ब जाता. आनी अशें म्हणटा न्ही तो जेन्ना ती गजाल आमी कोणा वांगडा शेअर करना और ती मनानूच आसता अशें तेजे बद्दल उलयना, जाल्यार ते इन सायकोलॉजिकल टर्म्स अशें म्हणटा की ते सबकॉन्शियस और अनकॉन्शियस मायंडान ती उरता म्हणून. तेका लागून ते मागीर स्वप्न बी पडटा. एक्चुअली म्हाजो डेली जे लायफ आसा न्ही, अशें आतां डे लायफ आसा मी तितून म्हाका कांय जायना ती गजालीची. बट जेन्ना न्हिदता पळय हांव रातचें तेन्ना म्हाका तेजे वयल्यान स्वप्न पडटा. नॉट डेली, अशें केन्ना अशें म्हयन्यांनी 6 म्हयन्यांनी 4 म्हयन्यांनी बी अशें. सो म्हटल्यार आयज तुमच्या वांगडा शेअर करुया. आनी सेकंड थिंग म्हटल्यार हांव तुमच्या वांगडा शेअर करता ती गजाल कारण तुमकां बी कळपाक जाय जशें म्हाज्या वांगडा जालां तें तुमच्या वांगडा जावपाक जायना. तुमच्या भुरग्यां वांगडा, तुमचे फॅमिली मेंबर्स और कोणू अशें, और तुमी तांकां एडवायस दिवपाक शकता की अशें अशें आसता म्हणून. सो हांव सांगता आतां कितें. आनी खूब पयलूची गजाल ती म्हटल्यार ड्युरींग स्कूल डेज. सो कितें आसता, म्हाका पयलू कितें दिसतालें स्कुलान वचप म्हटल्यार बरे मार्क्स हाडप, बरे रँक घेवप, बरी स्टडी करप, अशें इतकेंच. बरें सामकें एग्जामीक बरें स्कोर करप, मागीर रँक बी बरें सामकें हाडप, मागीर सगळीं खूश जाता, मागीर पेरेंट्स खूश जाता, मागीर आमकां बरें दिसता. सो अशें स्कूल डेज म्हटल्यार अशें म्हाका दिसतालें. आनी 5th to 10th आसता न्ही, सो सगळे जे आमी इवन स्पोर्ट्स डे जे आमी अशें चिंतता की स्पोर्ट्स डे एन्जॉय करपाचें, पिकनीक एन्जॉय करपाची. इफ तुजे कडेन बरें स्पोर्ट्सान तूं बरें आसा जाल्यार तूं एन्जॉय करता सामकें तें स्पोर्ट्स डे, तूं बरें खेळटा. बट तितूनू आसता कितें सांगता तुमकां कितें आसता तें. सो कितें आसता, 1st to 10th पर्यंत जे आसता ते रिकॉर्ड जे आसता न्ही ते सगळ्यांक सेव केल्ले आसता. कोणी कितें अचीव केलें, कोणी कसो हार्डवर्क केलो. आनी 10th मागीर एन्युअल डे आसता. आनी एन्युअल डेक मागीर कसली एवॉर्ड्स आसता. सो ती तुमकां खबर आसतली खूब जाणांक. आनी ती एवॉर्ड्स आसता पळय ती म्हाका त्या टायमार खबर ना. म्हाका अशें दिसलें की फक्त बरें स्टडी करप म्हणून. सो ती मेरिट एवॉर्ड्स आसता, स्टुडंट ऑफ द इयर एवॉर्ड्स आसता, मागीर बरें स्पोर्ट्सान आसता तेका एवॉर्ड्स आसता, मागीर बेस्ट एकाडेमीक इयर परफॉर्मर्स तेका आसता. सो हें न्ही म्हाका खरेंच खबर नासलें. इतकें डम आसलें हांव, म्हाका तेजी कांयच आयडिया नासली. आनी त्या टायमार कोण अशें सांगना ती गजाली. सो ती आपल्याक खबर आसपाक जाय. इवन पेरेंट्साकूय खबर आसना. आनी तुमकां खबर आसता न्ही आमचे जे पेरेंट्स आतांचे आसा ते सादे भोळे म्हणटा पळय तशें, सादी भोळी म्हाजी आई तशें. सो तांकां तितकी नॉलेज खबर आसना न्ही. सो ते कितें म्हणटा, म्हाजे बाय बरें स्टडी करता, बरें रँक हाडटा तें पुरो म्हणून. बट हें म्हाका जेन्ना रियलायज जालें की एन्युअल डे दिसा रियलायज जालें सगळ्याक एवॉर्ड्स मेळटा. बरे स्टुडंट्स ऑफ द इयर मेळटा, मेरीट एवॉर्ड, मागीर डिसिप्लीन एवॉर्ड. आनी हांवें तें केन्ना ट्रायच करूं ना. आनी म्हाका तें आयडियाच ना. सो म्हाका कित्याक रिग्रेट जालें, हांव कोणाक ब्लेम करना. म्हाका रिग्रेट कित्याक जालें कारण हांवें तें कित्याक ट्राय करूं ना काय म्हणून तें अचीव करपाक. कित्याक हांवें तें आतां हांव स्पोर्ट्सान आसलें, बरें स्टडी करतालें, बरे मार्क्स घेतालें. इफ सपोज म्हाका तें पयलूच खबर आसलें की बाबा अशी एवॉर्ड्स आसता जाल्यार हांव तेजेर चड फोकस करता आसलें. चड डिसिप्लीन म्हटल्यार म्हाजो एटेंडन्स तरी आसतालोच. केन्ना बरें ना जालें कितें जालें जाल्यार हांव एबसेंट रावतालें, जाल्यार म्हाजो डेली एटेंडन्स आसतालोच. अशें बेश्टे कारणान हांव केन्नाच रावनासलें. तें बी म्हाजें आसलें. इवन हांव स्पोर्ट्सान पार्टिसिपेट जातालें, स्किपिंगाक वयतालें. स्किपींग म्हणल्यार दोरी उडय, तितून हांव आसलें. मागीर कॉम्प्लेक्स आमी फोंड्यां बी कॉम्प्लेक्साक वयतालीं स्पोर्ट्साक. पूण हांवें कित्याक तें सगळें चिंतूं नाका म्हणून मागीर हांवें कित्याक इतकें सगळें कॅज्युअल घेतलें. इफ सपोज म्हाका खबर आसली की स्पोर्ट्स डेक बरें एवॉर्ड मेळटा, इवन एका कल्चरल एक्टिविटीक सुद्दां बरें एवॉर्ड मेळटा, जाल्यार हांव तें सगळें स्टडी करता आसलें न्ही. हें म्हाका टॅलंट आसा हितून, हे एवॉर्डान म्हाका टॅलंट आसा. सो हांव तितून स्टडी करून म्हाका ते एवॉर्ड मेळपाची शक्यता आसा. सो अशें करून हांव चड बरें ट्राय करता आसलें, कॅज्युअल वे घेवपाक नासलें. सो हांव हें तुमकां कित्याक सांगता की तुमी एज अ पेरेंट्स और कोणू अशें सिस्टर म्हूण कितें आसूं जाल्यार तुमी न्ही तुमचे भुरग्यांक जाल्यार तो कोण रिलेटिव्स आसा न्ही तांकां सांगा की अशें बाबा एवॉर्ड्स आसता. सो नॉट इवन स्कूल म्हटल्यार नॉट इवन स्टडी आनी स्कोरींग मार्क्स, बाकीची सुद्दां एवॉर्ड्स आसता. आनी जशें म्हाका रिग्रेट जाता की म्हाका एवॉर्ड्स मेळना कित्याक हांवें कित्याक ते गजालीक ट्राय करूं ना. इवन समज ट्राय करून सुद्दां म्हाका एवॉर्ड मेळनासलें न्ही जाल्यार म्हाका कांय रिग्रेट नासलो. हांवें ट्राय केल्लें अशें म्हाका दिसता आसलें. आय वर्क ऑन दॅट अशें जाता आसलें म्हाका. बट हांवें त्या गजालीक ट्रायूच करूं ना. इवन म्हाका तें मायंडानूच ना की अशें एवॉर्ड्स आसता कितें आसता म्हणून.
इतके डम आसलें हांव त्या टायमार. सो म्हणून म्हटलें तुमकां सांगोया की भुरग्यांक तुमी सांगा, पयलूच आयडिया दिया की अशे एवॉर्ड्स आसता, डिसिप्लीन एवॉर्ड कसली, कारण मागीर रिग्रेट जावपाक जायना. मागीर म्हाका एन्युअल डे दिसा कळ्ळें, तेन्ना रडोन टेन्शन घेवन कितें फायदो. तो टायम गेल्लो आसा न्ही, मागीर काय तो परत टायम येयना. आनी अशें ना की 10थाकूच एवॉर्ड मेळटा म्हणून 10थाकूच तुमी तेजेर वर्क करपाचें अशें ना. फ्रॉम 5th to 10th तुमी त्या टायमार तुमकां वर्क करपाकूच जाय, तितून पार्टिसिपेट करपाकूच जाय. इफ तुमकां इंट्रस्ट आसा जाल्यार, टॅलंट आसा जाल्यार, स्पोर्ट्सान म्हूण कल्चरल एक्टिविटी आसता, इवन खूब एक्टिविटीज आसता स्कुलान सुद्दां. सो तुमी ते पार्टिसिपेट जाता न्ही जाल्यार हे बी लक्षांत दवरा की 10थाक तुमचे ते सगळे जे पार्टिसिपेशन आसता न्ही ते सगळे रिकॉर्ड उरता म्हणून. आनी ऑन दॅट बेजीस तुमकां एवॉर्ड्स मेळटा एन्युअल डे दिसा. सो म्हणून म्हटलें तुमकां सांगोया, कारण खूब जाणांक खबर आसना की अशें आसता, कोणा कडेन टॅलंट आसता बट तांकां खबर आसल्या कारण तांकां एवॉर्ड ते मेळना. ताका लागून म्हटलें तुमच्या वांगडा शेअर करुया. सो तुमी बी सांगा. आनी एज अ पेरंट्स आमकां सांगपाकूच जाय, भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवपाकूच जाय म्हणून म्हटलें. आनी मेन म्हटल्यार अशें ना की तुमी फोर्स करपाना भुरग्यांक की एवॉर्ड आसा तुका एवॉर्ड घेवपाकूच जाय, तुका हेजेर वर्क करपाकूच जाय अशें बी करनाका. कारण इफ तेंच्या मनान आसा न्ही ते एवॉर्ड घेवपाचे जाल्यार ते ट्राय करतलेच. आनी आमी आतांचें जनरेशन तुमकां खबर आसा, आतांचे चड अशें फोर्स बी करपाक जायना भुरग्यांक, अशें मारपाक जायना, तापोवपाक जायना. तेंकां मागीर रोखडें मनाक लागता आनी ते मागीर स्ट्रेस घेता. पयलू कितें आमच्या टायमार मार तापय कितें कर कांय म्हणनासलें, कांय तितकोच टायम अशें वायट दिसतालें, मागीर परत आशिल्लें तशें. सो आतां तशें ना न्ही, ताका लागून. सो म्हटलें तुमच्या वांगडा शेअर करुया म्हटलें, कारण म्हाका न्ही राती तें स्वप्न पडलें आनी अशें म्हाका न्ही मदीं मदीं तें स्वप्न पडटा. म्हाका अशें मागीर टेन्शन येता. हरशीं हांव म्हाज्या लायफान हॅप्पी आसा, कांयच अशें हें ना, बट म्हाका दिसता तें खंय तरी मायंडान तें उरलां म्हजें. म्हणून ताका लागून म्हळ्यार हांवें तें रिग्रेट केलें खूब त्या टायमार. म्हळ्यार हांवें कित्याक तेजेर म्हाका कित्याक तें कळना, कित्याक हांवें तेजेर स्टडी करूं ना. सो अशें म्हाका त्या दिसांनी खूब जाल्लें. सो ताका लागून म्हाका दिसता तें परत जाता. आतां तुमचे कडेन उलोवन म्हाका दिसता आतां तें परत तशें कांय जायना जाल्यार पुरो म्हणून म्हटलें तुमचे कडेन उलोवया. आनी इवन सुद्दां न्ही आतां व्लॉगिंग सुद्दां हांवें स्टार्ट कित्याक केलें, जेन्ना हांव कंपनीन वयतालें न्ही तें म्हाका मागीर रियलायज जालें अशें हांवें खूब रिग्रेट केलें मागीर. सो मागीर कितें केलें हांवें कंपनीन बी हांव सगळ्याक पार्टिसिपेट करतालें, सगळ्या. आनी म्हाजे कडेन खूब आसा सर्टिफिकेट्स बी खूब आसा. आनी आसता न्ही तेन्ना एवॉर्ड्स, रिकॉग्निशन एवॉर्ड्स आसता, क्वीज आसता. सो तितून हांव पार्टिसिपेट बी जातालें. आनी इवन म्हाजो मॅनेजर न्ही खूब बरो आसलो, खूब म्हाका सपोर्ट करतालो. म्हटल्यार बाकी हें काम सोडून बाकीच्या कामाक सुद्दां तो वचपाक म्हाका हें करतालो, चल म्हणटालो, हेंवूय काम कर आनी तितूनूय बी पार्टिसिपेट जा अशें म्हणटालो. कलिग्स बी सगळे बरे आसले म्हाजे. आजुनूय तो मॅनेजर विचारता करिशाक हांव कशें आसा काय म्हणून केन्ना कित्याक आमी सेम कंपनीन न्हू, सो तो केन्ना विचारता खंय. सो बरें आसलें मागीर कल्चर म्हाका कंपनीन सगळें बरें मेळ्ळें. सो मागीर हांव प्रेग्नेंट जालें न्हू, सो मागीर खूब म्हाजे कडेन जायनासलें, विकनेस आयिल्लो. मागीर तें सगळें टेन्शनान हांवें मागीर रिजायन केलें. आनी म्हटलें मागीर हांवें चिंतलें की बाबूची रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा न्ही ती हांवूच घेतलें म्हणून. आनी कोणाचेरूच हांव अशें हें करपाना, कारण म्हाका आवडटा भुरगीं बी. आनी म्हाजी भुरगीं म्हाकाच, म्हाजे भुरगे जे आसा ते म्हाकाच करपाक जाय अशी म्हाजी इच्छा आसली. म्हाजी प्रेग्नेंट आसलें पळय तेन्नाच हांवें चिंतलेलें की बाय जावं बाबू, तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी हांवूच घेतलें म्हणून. आनी जॉबाचें बी हांवें तेन्ना कांय चिंतूं नासलें. बट जेन्ना मागीर बाबूची सुद्दां रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतालें पळय हांव, तेन्ना मागीर म्हाका दिसपाक लागलें की हांव म्हाजी आयडेंटिटी खंय तरी लूज करता काय, अशें कितें तरी तितूनूच उरतलें काय हांव किचनान आनी जेवण हें तितूनूच उरतलें काय म्हणून. आनी तेन्ना मागीर हें व्लॉगिंगाचें म्हाका सुचलें. मागीर करिशान बी म्हाका सपोर्ट केलो. तो म्हणपाक लागलो तूं उलयता न्ही, तूं उलोवपाक बी बरें आसा न्ही, सो तूं एक ट्राय कर म्हणून व्लॉगिंग करपाक. सो ताका लागून मागीर हांवें व्लॉगिंग स्टार्ट केलें. सो ताका लागून म्हाजी आयडेंटिटी म्हटलें म्हाजें जें आसा, म्हणजे म्हाजें पर्सनॅलिटी जी आसा, म्हाजो कॉन्फिडन्स आसा तो लूज जावपाक जायना. ताका लागून आनी म्हाका सेकंड थिंग म्हटल्यार म्हाका बाबूकूय बी पळोवपाक जाय, तेजे पयस म्हाका वचपाक जायना. सो दोनी म्हाका बॅलन्स करपाक जाय आसलें. सो ताका लागून हांवें व्लॉगिंग स्टार्ट केलें. सो बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो म्हाका. सो हांव हें तुमकां कित्याक सांगता की जी कोण हावजवायफ आसा, कितें अशें इफ तुमकां खंयच्या हितून टॅलंट आसा न्ही जाल्यार एक बरें प्लॅटफॉर्म आसा. प्लीज तुमी कोणाचें परत सांगता की कोणाचें घेवन बसनाका, कोणाचें आयकनाका. तुमची पर्सनॅलिटी, तुमचें स्ट्रगल जें आसा, तुमचें रिग्रेट, फेल्युअर तें तुमकां खबर आसा. सो तुमकां फ्युचरान कसो सक्सेस मेळपाक जाय सगळें तुमचेर आसता, तुमचेर सगळें आसता. लोकांचेर चिंतूंक गेलें न्ही जाल्यार कांयच मेळपाना. बेश्टें एक रिग्रेट मेळटलें की करूं नाका, एक कन्फ्यूज मायंड जाता मागीर. सो तुमकां जें क्लियर आसा न्ही तें तुमी हें करा, फुडें सरा अशें म्हाका तेंच सांगपाक जाय. सो आज चड व्हडलो व्लॉग करिना.
सो तुमकां कळ्ळें आसतलें हांव कितें तुमकां सांगपाक सोदता तें. आनी इफ तुमकां बी अशें कितें जालां तुमचे स्कूल डेज जाल्यार कितें अशें फेल्युअर तुमकां रिग्रेट आसा न्ही जाल्यार म्हाका बी तुमी सांगपाक शकता कमेंट करून. खूब म्हाका बी बरें दिसतलें आयकपाक, कारण अश्यो शेअर केल्यो न्ही आपआपले एक्सपिरियन्स जेन्ना आमी शेअर करता एकामुखार तेन्नाच आमकां कळटा न्ही कशें कितें, आनी आमी तो मार्ग काडपाक शकता कशें आमी तो रिजॉल्व करपाचो. सो अशें आनी इतकेंच हांव लास्ट आतां एंड करता करता ब्लॉग सांगता की तुमी भुरग्यांक तुमचे सांगा की अशे अशे अवॉर्ड्स आसता. नॉट ओन्ली इवन मार्क काडले रँक घेतलो म्हणून जायना, बाकीचे बी गजाली आसता त्यो बी तुमी तांकां क्लियर करून दिया पयलूच ऑन 5th स्टँडर्ड क्लियर करून दिया. सो इफ तेंचे कडेन पॉसिबल आसा तेंचे कडेन टॅलंट आसा जाल्यार ती ते अचीव करपाक शकता. मागीर आनी म्हाजे भशेन रिग्रेट करपा नाका, कारण ते परत तो टायम परत येना. ओन्ली आमी रिग्रेटूच करपाक शकता. आनी इफ ते अचीव जाले जाल्यार आमी सक्सेस आमी एन्जॉय करपाक शकता न्ही. कोणाकूय अशें सांगपाक शकता म्हाका हें मेळ्ळें तें मेळ्ळें, हांव सामकें बरें आसलें तें हितून अशें. सो ताका लागून म्हटलें तुमच्या वांगडा शेअर करुया. सो इतकोच आसलें आयचो ब्लॉग. चड हांव हें करना, भाशण दिना. करीश म्हणटा हांव चड भाशणूच दिता म्हणून, तूं हेका वोट हेका राव म्हणटा तो इलेक्शनाक आतां भाशण दिता म्हणून. बट भाशण अशें ना, जे म्हाजें ओपिनियन आसा तें हांव तुमच्या वांगडा शेअर केलें. सो तुमी बी सांगा म्हाका तुमच्या वांगडा बी अशें केन्ना कितें जाल्लें काय ना अशें. सो हें सांगून हांव म्हाजो ब्लॉग हांगाच एंड करता. आनी आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो, तुमकां मातशें तरी आयकून मातशें तरी कितें तरी रियलायज जालें जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरू नाका. टील देन मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग.